हॅलो. तर आमच्याकडे येयलो आसा आयफोन 16 आनी जशें की तुमी पळोवपाक शकता हेजो बॅक ग्लास जो आहा तो ऑलरेडी कस्टमरान खंय 5 दीस पयलीं कोणा कडेन रिप्लेस केल्लो. कस्टमराक तेजें काम आवडोना. तुमी पळोवपाक शकता सायडीच्यान बॉर्डरीच्यान तुमकां पळोवपाक शकता सारकें नॉर्मल गम घातलेले आसा. प्लस तेज्या फ्लॅश लायटी कडेन गॅप तुमकां दिसता आसतलो ओपन आसा. प्लस तेज्या कॅमेरान सगळो डस्ट आसा. वयल्या सायडीकूय सारको फिटींग जावंक ना. कस्टमर भरपूर पॅनीक आसलेलो आमच्या कडेन हाडून दिलो. ऑन करून पळयता जाल्यार डॉक्टर प्रमोद सावंताचो फोटो आसलेलो. म्हटल्यार आमचो CM सर. फोन केलो हांवें कस्टमराक म्हटलें सर म्हटलें CMाचो फोन काय कितें रे. ना रे बाबा म्हणपा लागलो आपूण डाय हार्ड फॅन म्हणपा लागलो CMाचो बरो मनीस म्हणपा लागलो. हांवें म्हटलें कांयच टेन्शन घेवं नाका भिवपाची गरज ना म्हटलें हांव तुजो फोन म्हटलें जेन्युइन आनी 100% ओरिजिनल जो बॅक ग्लास आहा तो घालून तुजो फोन म्हटलें रेडी करता. तुमी पळोवपाक शकता तेका कोणें डुप्लिकेट बॅक ग्लास घातलेलो आसा. सारको लोकल क्वॉलिटीचो बॅक ग्लास घातलेलो आसा आनी सगळे गम घालून सगळी बुरशापणां करून दवरलेली आसा फोनाच्या भितर. सो हांवें टायम वेस्ट करनासतना सगळें काम करून घेतलें आनी तेका 100% जेन्युइन जो बॅक ग्लास आहा तो तेका घालून दिलेलो आसा. तुमकांय तुमचो फोन रिपेर करपाक जाय जाल्यार म्हाका DM करा आनी म्हाका फॉलो करा. तुमी कोणाय कडेन फोन रिपेर करा बट जेन्युइन मनशा कडल्यान तुमी फोन रिपेर करून घेया. नाजाल्यार पळय अशी बुरशापणाची कामां करून घेतली न्हू जाल्यार तुमकां इतले म्हारग आनी फ्लॅगशीप फोन घेवन कांयच फायदो ना. थँक्यू.